सर्वांक नमस्कार. कवितेचें नांव आसा हांव आनी तूं. ही म्हजी कविता हांव कितले फावटी वाचतां तितले फावटी म्हाका कितेंय एक रोमांचन दिलां म्हूण म्हाका भोगता. हर एक फावटी म्हजेंच एक प्रतिबिंबांतूं येता कोण ना अशें म्हणून म्हाका बगिल्लें आसा. तरीकी ह्या फावटी इल्लीशी बदलावण करून हाडल्या ती. आतां म्हाका कळीत ना हांव पयलेंच बदलाल्लो गे या आतां बदललां या बरोवच्या पयलेंच हांव बदलाल्लो म्हाका कळीत नासतनाच हांवें तें कितें सांगोंक आसलें तें सांगोंक ना कोण ना म्हूण ती बदलावण इल्लीशी केल्या. आतां तुमच्या मुखार हांव आनी तूं. हांव परजळसो संद्र तूं विस्तार भुंय. हांव परजळसो संद्र तूं विस्तार भुंय. तुका पळोवंक युगां युगांत हांव धांवतां. तुका पळोवंक युगां युगांत हांव धांवतां. जितलो धांवतां तितलोच तुका घुंवतां. हांव रितो कोळसो. हांव रितो कोळसो तूं उक्ती बाय. तुका मेळोवंक सुरांटी मारून देंवतां. तुका मेळोवंक सुरांटी मारून देंवतां. जितलो तुका भरतां तितलो गळो फमार करतां. जितलो तुका भरतां तितलो गळो फमार करतां. हांव उपराटें ल्हार तूं शांत तड. हांव उपराटें ल्हार तूं शांत तड. तुका वेंगूंक उमाळोन उमाळोन येतां. जितलें तुका आपडटां तितलें तुका सजिरतां. जितलें तुका आपडटां जितलें तुका सजिरतां. जालें. हे पावटी अशें कितेंच जावंक सोडिना. हे पावटी अशें कितेंच जावंक सोडिना. हांव आतां वाळचें वारें. फॉरेन चट्टेनी फिरंगी गोबरान सोरकेल्ल्या गुलाबांचो परमळ घेवन आयलां. हांव आतां वाळचें वारें. फॉरेन चट्टेनी फिरंगी गोबरान सोरकेल्ल्या गुलाबाचो परमळ घेवन आयलां. तुज्या बागलाक पावता पावतना मुगो. तुज्या बागलाक पावता पावतना मुगो उतरोंक मेळ्ळें सरकारी टॉयलेट. तुका फटोवंक म्हाका मन ना. देखून सत्य सांगता म्हज्या लागीं फुलां परमळा संगी मेळासो वासय आसा. जाय तर घे नातल्यार केंकार तेंपे उडय. देव बरें करूं.